मायमोगाचं योकार हा मनीषा जाधव सुरेख पळयाचे हेडलाईन्स। कावरे पिल्ला एका सुण्याचेर बिबट्यान केलो हल्लो, पुरावे सीसीटीव्ही फुटेजीत कैद, लोकांमदी पाताळला भय। शेकांचे नेम मोडप्या आड करतले खर कारवाई, मांद्रेच्या पीआयची शेक धन्यांक तंबी। पिलार जंक्शनार चल्ला रस्त्याचे काम, सेफ्टी एलिमेंट्साचो वापर नासताना सुपरवायझराची चल्ल्या दादागिरी। पळयात विन्सन रोजारियोचो रोड प्रिकॉशनाचेर खासा रिपोर्ट। आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान। रानवटी जनावरां लोकवस्तीत येवपाच्यो घडणुको दिसान दीस वाडत आसात। कावरे पिल्ला हांगा बिबटो दिश्टी पडिल्ल्यान लोक थर्र भियेल्यात। एका सुन्याचेर बिबट्यान हल्लो केलो हाचे पुरावे सीसीटीव्ही फुटेजीत कैद जाल्यात। पळयात। आज आमगेलो निसर्ग जो आसा वो खूबसो काबार जायत गेले कडेन आसा आनी ह्या निसर्गा खातीर खूबशीं संकटां आसात ही आमचेर येवपा लागले कडेन आसात। आनी हो निसर्ग म्हणल्यार आमी आतां झाडां जीं आसात रानां जीं आसात ही सगळे कडेन मारपा लागले कडेन आसा। आनी ह्या रानां मारतरेक जी रानांतली जनावर आसात ही खंय तरी आतां गांवांत येवपा लागले कडेन आसा। ती आमी गोवा 360 हेजे पयलीं कितलीश्यो दाखयले कडेन आसा तुमकां की कशी रानांतली जनावर जी आसात ही कशी शहरां येवपा लागल्यात, खंयची बारीक बारीक गांवांत येवपा लागल्यात। जी रानां काबार जातरेक हांकां रानां काय मेळना जातरेक ती बाबडी काडटात आनी गांवांत येतात आनी गांवांत येतरेक तांकां सुणी मेळटात, गोरवां मेळटात, माजरां मेळटात आनी ह्या हेजेर ते आपले तान भागयतात। आनी अशेंच करून जे कावरे पिल्ला ह्या गांवांक राती एक वाघ आयलो, हो वाघ म्हळ्यार बिबटो वाघ लेपर्ड, आनीक तेणें ह्या गांवांतली कितलीशीं जी गोरवां ते गोरू काबार जातरे आतां सुण्या फाटी लागलो, सुणी धरपा लागलो आनी अशीच सुणी जी आसात ही घरां गेटी भितर येवन तेणें धरून घेवन गेले कडेन आसा। आनीक ह्या हेजे आमी कांय क्षण जे आसात ते तुमकां आमी दाखयतात। पूण आमी एक सरकारा कडेन मागणी करतात की ही जी रानां मारतात आनीक थंय कॉंक्रिटाची जंगल हाडपाक सोदतात हें खंय तरी बंद जावपा जाय। आनीक हें जर बंद जालें ना जाल्यार ही सगळीं जी जनावर आसात ही लास्ट आपल्याले गांवां येवन ठाण मारून बसतले आनी मागीर लोक ह्या हांकां वीख घालतले ना जाल्यार कशें तरी करून मारतले। म्हणटकीर हेजेर बेगीच्या बेगीन सरकारान हेजेर उपाय काडचो आनीक ह्या जनावरांचो बंदोबस्त करचो। आज हे लेपर्ड येवपा लागले, फाल्यां आनी जनावरां आसात तीं येतलीं। म्हणजे खंय तरी हेजेर विचार करूंक जाय की जेन्ना आमी तेंची घर जेन्ना आमी उद्ध्वस्त करतात, तेंची घर जेन्ना अशें करून आमी काबार करतात त्या टायमार तेणी म्हण रावप खंय। आज पळयात इतली घरां गेटी भितर येवन तो सुण्या घेवन वयता लेपर्ड आनीक दोळ धापून रावतात, कितें करतले। तेणें अशी धुमाकूळ घातले कडेन आसा की एक सुणी म्हणटा त्या गांवां म्हणटा दवरना। म्हणून आज कावऱ्या पिल्लाचे लोक जे आसा तेणी मागले कडेन आसा की बेगीच्या बेगीन ह्या वाघाचो बंदोबस्त करचो। आतां तितू भितर प्रश्न येता म्हणटा तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ह्या वाघाक धरपाक आपल्यालो कॅमेरा बसयतले आनी त्या कॅमेरान तो मेळटलो आनीक तेदो म्हणलें जाल्यार कितें जाता तें तुमी पळयात। फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा बेगीच्या बेगीन थंय सापळो दवरचो आनी ताका धरून व्हरचो म्हणून। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि मुझैफ शेख। हरमल शेकाचेर खून प्रकरण घडिल्ल्यान वातावरण बरेच तापत चल्ला। हरमलच्या त्या शेकाचो परवानो रद्द करून 7 दिसां भितर शेक मोडपाचो आदेश दिला आणि ताका 25 लाखाची फायन दिल्या। नेमाचे उल्लंघन करप्या आड खर कारवाई करतले अशी शिटकावणी मांद्रेच्या पीआयन दिला। पळयात पुराय बातमी।
आझाद मैदानाच्या या पवित्र स्थानाचेर आमी सगळेजाण आयल्या. महात्मा गांधीजी आणि त्याचबरोबर देशातले सगळे थोर स्वतंत्र सेनानी जे हुतात्मे जाले तांच्या खातीर आज नॅशनल मार्टियर्स डे आमी पाळटा आणि त्या निमित्तानूच तांकां आर्गां ओंपपा खातीर तांकां श्रद्धांजली दिवपा खातीर आमी आज हांगासर आयल्या. महात्मा गांधीजींचे विचार स्वातंत्र्याच्या बद्दलचे म्हणजे स्वातंत्र्य मेळचें आणि ते स्वातंत्र्य मेळ्ळ्या उपरांत ज्या पद्दतीत म्हणजे देश स्वतंत्र जावचो हो देश स्वच्छ जावचो म्हणून तांच्यांनी सुरू केल्लें स्वच्छ भारत अभियान. आतांचे प्रधानमंत्री हे फुडें भारत आसा म्हणजे देश जेन्ना देशाची स्वातंत्र्याची 100 वर्सां पुराय करता तेन्ना खऱ्या अर्थात महात्मा गांधीजीचे स्वच्छ भारताचें स्वप्न आणि हे धरून आणि आमी जेका म्हणटा की अंत्योदय तत्वाचेर जें आशिल्लें स्वप्न आतां साकार जायत येताना आमकां दिसता. हीच खरी तांकां श्रद्धांजली आसा. आज परत एक दिसा हांव आमचे महात्मा गांधीजी आनी बाकीचे सगळे थोर स्वतंत्र सैनीक तांकां आयच्या दिसा याद करता, तांकां आर्गां ओंपता. The entire world is now looking on Gandhiji for inspiration and proudly say for new generation also. They are bound to look into it and follow Mahatma Gandhiji. True Bharatiya concept through him spreading to the entire world. And this day we are more before that days. भारत आणि गोंय स्वतंत्र जाले त्या ज्ञात स्वातंत्र्य दिनांनी भाग घेतलो तांकां विनम्र अभिवादन करता आणि 1800 साला पासून हें आंदोलन स्वातंत्र्याचें आंदोलन जाल्लें आणि ह्या आंदोलनात विविध आमच्यो ज्यो स्टेट आशिल्ल्यो किंवा युनियन टॅरिटरीज आशिल्ल्यो थंय थंय आतांच्यो त्या नंतर हें आंदोलन चालू आशिल्लें आणि तांणी सर्वस्वी मना पासून हातूंत भाग घेतलो आनी त्या खातीर आज आमचे सारके स्वतंत्र देशांत काम करूं शकता. गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो, गौतमी गांवकार आणि मुझेफ शेख. घेऊया एक लहानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. पिलार जंक्शनार रस्त्याचे काम चल्ला पूण हलगर्जीपणान कांयच सेफ्टी एलिमेंट्साचो वापर करिनासतना. पळोवयात विन्संट रोजारियोचो रोड प्रिकॉशनाचेर खासा रिपोर्ट. गोंय खड्डेमुक्ते जावपाचे आसले केन्ना ते मात वेळच सांगतलो. पिलार जंक्शनार कांयच सुरक्षा घटकांचो वापर करिनासतना रस्त्याचें काम थाटान चल्ला. हाय विजिबल जॅकेट ना, थळार सायनबोर्डय ना. लोकांच्या जिवाकडेन खेळ चलिल्ल्याचे स्पश्ट दिसून येता. कामगारांकय कांयच सुरक्षा ना. कोणाक कितें जालें जाल्यार जपसालदार कोण होवूय तितलोच म्हत्वाचो प्रस्न. हे आतां आसा ते पिलार जंक्शनाचेर आनी हिंगा हॉट मिक्सिंगाचें काम चालू आहा. आतां तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार हिंगा कॉन्ट्रॅक्टरान एक सायन बोर्ड मारलेलो ना आनी हिंगा सायडीचेर आहा ते पुलीस आतां येयलेले आहा आनी हिंगा एक कॉन्ट्रॅक्टरान सायन बोर्ड मारलेलो ना आनी हिंगा जंक्शनाचेर पळय ट्रॅफिक इतली जॅम जाल्ली आहा आनी वर्क इन प्रोग्रेस म्हणून एक सायन बोर्ड ना खंयच्यानूच आनी ही ओल्ड हायवे आनी हे पिलार जंक्शन हिंगा हिंगा दोनूय सायडीक जावं मारगांव वा वास्को वचपाची ट्रॅफिक जॅम. तुमकां आतां कॉन्ट्रॅक्टराचेर दाखयता. आतां हिंगा तुमी पळया हिंगा एक हे जे कोण कॉन्ट्रॅक्टराचे पर्सनल ना वो हाय विजिबल जॅकेट ना, सेफ्टी प्रिकॉशन हिंगा घेतलेले ना. आतां हिंगा पळया तुमी हिंगा एक सायन बोर्ड आसूंक जाय आसलो वर्क इन प्रोग्रेस म्हणून. हो हाय विजिबल जॅकेट आसूंक जाय आसली. कांय सायन बोर्ड ना कांय ना आनी कॉन्ट्रॅक्टर हिंगा काम करता रस्त्याचेर आनी हिंगा कोणाक सेफ्टीचे कोणाक पडलेले ना. सो आतां कांय समजना कॉन्ट्रॅक्टर गव्हर्मेंटाक पोसता गव्हर्मेंट कॉन्ट्रॅक्टराक पोसता पळय ते. सो हाका हिसाब तरी खंयचीच ऑथॉरिटी ना ह्या कॉन्ट्रॅक्टरांक
सेफ्टी प्रिकॉशन हे ओल्ड हायवेचेर घेतलेले ना हे गोवा व्हॅली ऑफ पिलार जंक्शनाचेर हिंगा एक सायन बोर्ड ना आनी हॉट मिक्सिंगाचें हिंगा काम चालू आहा ना म्हणून तेंचे लेबर आहा पळय ताका कांयच हे ना हाय विजिबल जॅकेट ना कांयच ना हिंगा सो वो आपणाचो पळय हॉट मिक्स हेचो दामराचो स्प्रे मारता पूण तो कोणाचेर पडल्यार कितेंय जाल्यार हिंगा कोणाक पडलेलें ना कोणूय लासल्यान लगून कोता घेता पयले सद्या तेणें लगून हाय विजिबल हिंगा जॅकेट घातलेली ना सो आनी रोड ओपन आहा व्हेकल्स वयता लोक वयता आनी हे हॉट आसता हो स्प्रे वो कोणाचेर लगून पडल्यार वो कोण लासले हेजो रिस्पॉन्सिबल कोण व्हेकल गोवा 365च्या रिपोर्टरान जाप विचारतकच सुपरवायझराची दादागिरी चल्ल्या. पळयात. हो पळय वो वयल्यान कॉन्ट्रॅक्टर आहा तो सुपरवायझर वयल्यान तो म्हाका सांगता हिंगाच राव म्हणून तूं दिसूयभर सो हेका हे कॉन्ट्रॅक्टराचे सुपरवायझराक हिंगा प्रोटोकॉल हे करपाचें हिंगा हे ना सो वो वयल्यान म्हाका सांगता तूं दिसूयभर हिंगाच राव म्हणून वो कॉन्ट्रॅक्टराचो सुपरवायझर हो पळय वो सो हेका प्रोटोकॉल फॉलो करपाचें ना पूण हो हिंगा रावन म्हाका वयल्यान हें सांगता पळय सायन बोर्ड खंय रे हिंगा कॉन्ट्रॅक्टर मरे तूं सुपरवायझर मरे कॉन्ट्रॅक्टराचो हां सायन बोर्ड रे हिंगा हांव रावता दिसूयभर रावता भिनाका तूं गोवा 365 सुवातेर रिपोर्ट करतकच अर्द्या वरा भितर सायन बोर्ड घातले. हांकां दर फावटी जागोचें पडटा. उपरांतच जाग येतली. सगळीं जाणां नेम जाणात पूण काम सोंपें करपाक लागून शॉर्टकट वापरतात. हाका लागून लोकांच्या जिवाक धोको निर्माण जाता. हाफ एन आवर हिंगा सायडीचेर बोर्ड सगळे येता पळय कशें पळय ते सो हिंगा फकत म्हाका दिसता आमी बॉब मारपाची सो रुल्स सगळ्यांकूच खबर आहा पूण फॉलो करपाक लेझीनेस हिंगा चड जाल्ले आहा पूण हे कित्याक लागून गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट लेझी जाल्ल्या त्या पासून ते कॉन्ट्रॅक्टर चड लेझी जाल्ले आहा. गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान आयज मार्टियर्स डे निमतान पणजी आझाद मैदानार हुतात्म्यांच्यो यादी जागयल्यो. पळयात पुराय कार्यावळ. आझाद मैदानाच्या या पवित्र स्थानाचेर आमी सगळेजाण आयल्या. महात्मा गांधीजी आणि त्याचबरोबर देशातले सगळे थोर स्वतंत्र सेनानी जे हुतात्मे जाले तांच्या खातीर आज नॅशनल मार्टियर्स डे आमी पाळटा आनी त्या निमित्तानूच तांकां आर्गां ओंपपा खातीर तांकां श्रद्धांजली दिवपा खातीर आमी आज हांगासर आयल्या. महात्मा गांधीजींचे विचार स्वातंत्र्याच्या बद्दलचे म्हणजे स्वातंत्र्य मेळचें आनी ते स्वातंत्र्य मेळ्ळ्या उपरांत ज्या पद्दतीत म्हणजे देश स्वतंत्र जावचो हो देश स्वच्छ जावचो आनी तांच्यांनी सुरू केल्लें स्वच्छ भारत अभियान आतांचे प्रधानमंत्री हे फुडें भारत आसा म्हणजे देश जेन्ना देशाची स्वातंत्र्याची 100 वर्सां पुराय करता तेन्ना खऱ्या अर्थात महात्मा गांधीजीचें स्वच्छ भारताचें स्वप्न आनी हें धरून आनी आमी जाका म्हणटा की अंत्योदय तत्वाचेर जे आशिल्लें स्वप्न आतां साकार जायत येताना आमकां दिसता हीच खरी तांकां श्रद्धांजली आसा. आज परत एक दिसा हांव आमचे महात्मा गांधीजी आनी बाकीचे सगळे थोर स्वतंत्र सैनीक तांकां आयच्या दिसा याद करता तांकां आर्गां ओंपता. The entire world is now looking on Gandhiji for inspiration. I can proudly say for new generation also. They are bound to look into it and follow Mahatma Gandhiji. True Bharatiya concept through him spreading to the entire world. And this day we are more before that days. भारत आणि गोंय स्वतंत्र झाले त्या
ज्या स्वातंत्र्य दिनांनी भाग घेतलो तांकां विनम्र अभिवादन करता. आणि 1807 पासून हे आंदोलन स्वातंत्र्याचें आंदोलन जाल्लें आणि ह्या आंदोलनात विविध आमच्यो ज्यो स्टेट आशिल्ल्यो किंवा युनियन टॅरिटरीज आशिल्ल्यो थंय आतांच्यो त्या नंतर हे आंदोलन चालू आशिल्लें आणि तांणी सर्वस्वी मनापासून हातूंत भाग घेतलो आनी त्या खातीर आज आमचे सारके स्वतंत्र देशांत काम करूं शकता. गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो, गौतमी गांवकार आणि मुझेफ शेख. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. फोंडा रासय साखळ्या देवाची मूर्ती आणि कलश स्थापना फाल्यां जातली. श्री साखळ्या दत्त संस्थानान या उत्सवाचे आयोजन केला. आयज पुजा विधी जाली. वाठारात फाटली 100 वर्सां सावन साखळ्या देवाचो उत्सव मनयतात. पळोवयात धर्मीक कार्यावळी. तसंच हांव ह्या देवळाचो पुजारी आसा. तसंच आयतार बुधवार रट हांव घालता. सांगणी बी करपाचे कोणाचे आसा जाल्यार 5 ते 6:30 म्हटल्यार येवपाची. तसंच रट घालपाचो टायम 7. तसंच रटाचें सामान कोणी हाडून दितले जाल्यार एक दीस पयलीं हाडून दिवपाचें, ना जाल्यार त्या दिसा हाडून दिले जाल्यार आयतारा जावं बुधवारा तशें पडटलें. आम्ही राशीचे कमिटी मेंबर सगळे हांगा जमलेले आसा. ह्या साखळेच्या मंदिरात हे साखळेचें मंदीर हांगासर राखणला सगळ्यांक व्हडलो, सगळ्यांक पावपी. कोणे कितें तेजे कडेन मागले ताका अवश्य मेळटाले. तर त्या ह्या देवळाची हजारो वर्सां पयलीं लोकांनी आमच्या लोकांनी बांदलेले आशिल्ले ते मातशें दुर्गती जाल्ले पेड्यार जाल्ले म्हणून आमी ते आतां नव्या हातून बांदलेले आसा. आनी मागीर ताचो प्रसाद विसर्जन घेवन ताका मनोवन ती ताची मुर्ती हाडलेली आसा हांगा. ती मुर्ती स्थापना फाल्यां करतले. हे पयलीं कांयच नाशिल्लें. पयलीं बेश्टेच ते आमी हें करताले थंय. मागीर ते एक देवूळ बांदलें. तें सारकें जालें ना म्हणून आतां हें परतें बांदलां. गोवा 365 खातीर कृष्णा नाईक, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. फुडल्या 5 दिसात तापमान थीर उरतले. नितळ मळबांचो अदमास आसा. सकाळी धुके पडटले. कांय सुवातांनी उबदार दनपार अनुभवपाक मेळटली. मळब नितळ उरतले. सकाळी धुके पडपाची शक्यताय आसा, जाका लागून प्रवाशांक सादूरतायेचो सल्लो IMDन दिला. हवामानात व्हडलोसो बदल जावचो ना. फाटल्या 24 वरांत गोंयचे हवामान पुरायपणान सुकें आशिल्लें. कांय सुवातींनी दनपार उबदार आशिल्ली. बिरेस्तारचे चडावत तापमान 35 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 21 डिग्री सेल्सियस मजगती उरतले. बोट धनियाक हवामानाची खासा शिटकावणी ना. नितळ मळबाचो अदमास. दनपार आसतली उबदार. सकाळी धुक्याची शक्यताय. प्रवाशांक सादूरतायेचो सल्लो. चडावत आनी उणें तापमान 35 डिग्री सेल्सियस ते 21 डिग्री सेल्सियस. बोट धनियाक शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.